देवाच्या भाऊ बहिणीनो, ल्हान फुल तेरेस म्हणल्या नांवा काल समेस्तांक संवसारार वळखीचें जाल्लें जेजूचें ल्हान फुल बगेवल तेरेस. तिचें फेस्त ह्याच ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर आमी संभ्रमताव. ह्या संदर्भार सुमार 9 दिसांनी नोव्यान दर्न तिच्या विनवणेन जेजू थंय आमचे अत्रेग आमचें जिवीत समर्पण दिवच्याक आमी आज सुरवात मागता. आयचो दीस जावन आसा पयलो नोव्यानाचो दीस. त्या देखून मोगाच्या भावना आनी भिणीनो, ल्हान फुल तेरेस हिच्या जिणये विशयांत आमी ह्या 9 दिसांनी नियाळ करतल्या. आनी प्रत्येक जावन तिणें सांगलेल्या तिच्या जिणयेच्या अनुभवांत आयिल्ल्या थोड्या उतरांचेर आनी तीं उतरां देवाच्या उतराचेर कशें होंदून आसात म्हणल्या संगतीचेर आमी नियाळ करतल्या. 15 वर्सांचे प्रायर ती रोमाक वेता आपल्या बापायक घेवन. 15 वर्सांच्या प्रायर आपणाक एक कार्मेलीत माद्र जायचे म्हणल्या आशेन ती रोमाक वेता पापसेबाक मेळूंक. त्या वेळार 15 वर्सांचे प्रायर कोणाकी कोवेंतांत रीग नातली, तरी पूण आपणाक म्हज्या प्रायतेकीत परवानगी दिजे म्हणून पापा लियो 13व्याची परवानगी ती घेता आनी ती कोवेंतांत भितर सरता. ते कार्मेलीत माद्र जावच्या खातीर आनी ती सरतना तिची प्राय केवल फकत 26 वर्सां, म्हणजे भोव मोठ्या अवदेंत 4 वण्टी भितर आसून देवाचें उतर ती जियेता. आनी मात्र न्ही, देव तिचे ते जायती कृपा ओत्ता आनी थोड्याच वर्सांनी म्हणले परी त्या 4 वण्टी भितर एक अपुर्बायेची सांतीण आमकां फावो जाता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तिणें म्हणलें आसा पवित्र सभेंत म्हजें मिसांव कितें, म्हजें मिसांव पवित्र पवित्र सभेच्या काळजांत मोग जावचें. आनी हांव सर्गार गेल्यार सर्गार रावची ना, सर्गांत हांव न्ही म्हजें काम हांव करतां. म्हजो हो संवसार कितें आसा, संवसाराचें जिवीत आनी सर्गाचें जिवीत एकच करतां. जें कितें म्हज्यान बरें करूंक जाता तें हांव सर्गांत हांव न्ही करतां म्हणलें असलें एका मनोभाव जियेल्ली ही आमची सांतीण. ह्याच ऑक्टोबराचे 1 तारखेर तिचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना ह्या थोड्या प्रस्तावनाच्या उतरां मुखांतर आयच्या नव्यानाक आमी सुरवात मागया. जेसूच्या ल्हान फुला लिसियाच्या तेरेजा सर्गाक संपी वाट दाखयलेल्या सोंदी मसत चलो वाटेर सर्गीच्या पयल्यान पयलें देवाचें उतर आमी आयकुया. आनी ह्या देवाचें उतरां मुखांत्र आनी तिच्या जिनये मुखांत्र आयच्या दिसाचो संदेश आमी जोडया. मातेवाचो वांजेल 6वो अध्याय वळी 20 आनी 27. पळया अंतराळाची सुकणी, ती ओंपिनांत लोबिनांत वातुप्यांनी पुंजयनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाब तांकां पोसता. तुमी तांचे प्राज कितल्याक उत्तेव न्हय, तुमचे मदें कोण चिंता कर्ण आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत. देवाचें उतर हें वकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आयच्या दिसाक एक नियाळ आमी घेवचो जाल्यार, संदेश घेवचो जाल्यार तिच्याच एका उतरा मुखांतर हांव ही सुरवात करतां. कंत आनी हुस्क्या विशांत आकांता विशांत तिणें सांगलें एक उतर आसा. ती म्हणटाली, जर एका घडयेत हांवन आनी एका घडये जियोवंक हांव सकनातलीं तर स्वस्नीक जावंक म्हाका साद्यच नातलें. हांव आतांचें मात्र चिंतां, ह्या घडयेचें मात्र चिंतां, जावन गेल्लें सोडतां आनी मुखार घडचें कितेंय
आडाऊंच्या विषयांत खंत करिना. पळ्या भोव अपूर्बायचीं उतरां, ह्या उतरांचेर आज नियाळ करया. एक इंग्लिशांत अशी सांगणी आसा, लिवींग द प्रेजेंट टू द फुल्लेस्ट. लिवींग द प्रेजेंट टू द फुल्लेस्ट म्हळ्यार जे कितें आतांच्या घडये जावन आसा त्या घडयेचे एक आस्वाद आमी घेवचो. ती मोलादीक घडी भोवशा भोव थोडी असलेका चिंतपान जी येतात. आतांची घडी कितली सोबीत, कितली अमोलीक, ही घडी गेल्यार मागीर मेळना. पूण जायतो लोक कालपोर जाल्लें, आदल्या वर्सा जाल्लें आनी केदळागी जाल्लें चिंतून चिंतून करगोन करगोन जी येता. आनी थोडे मुखार कितें जावचें आसा तें कशें आडावचें, कितें करचें, कसलें प्लॅनींग करचें ह्या भशेन चिंतून जी येतें आसा. पूण ल्हान फूल तेरेज आमकां सांगता, हांव एका घडयेत रावन आनी एका घडयेक हांव जियोंक सकनातलीं जाल्यार हांव सोसनीक जावंक साध्यच ना. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, तेरेजाक तिच्या देवा विशांत बरी वळख आसली. कितें तुज्या देवाचें नांव? जो आसा तो. जो आसा तो ही जाप दिल्ली मैजेक देवान. जो आसा तो, हांव जो आसा तो म्हणजे हांव आसा. हांव आसुल्लोय न्हय, हांव आसतलोय न्हय, हांव आसा. ही घडी, ह्या घडी हांव आसा. देखून देवाक हर एक घडी, हर एक काळ, हर एक ऋतू एकच, ही घडी मात्र. देखून ही समजल्ली तेरेज म्हणटा, हांव हर एक घडयेताच्या हाजीरपणांत जियोंक प्रयत्न करतां. हांव ताचें संगीत आसा, तो म्हजें संगीत आसा म्हणून तसले एका अनुभवान जियोंक हांव प्रयत्न करतां. असोले एक चिंता येजे जाल्यार खंडीत जावन तिणे देवाच्या उतरांत जावन उजवाड जोडला. आतां आमी वाचले वांजेलाचे वाचप, मातेव मातेव असो वांजेल. आमी आयकत हांव वळी 27. तुमी तुमचे पैकी कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक शकत? वर्सां न्हय, थोड्या वेळाक, इल्लें पुणी, एक नेक्स्ट घडी, मुखली घडी कांय पुणी एक खंत करन ॲड करूंक जायत की जिविताक. पण हे उतर भोवशा तिका उजवाड दिवंक लागले आनी चिंतूंक तिणें सुरू केलें, हांवें कशें जियोंक जाय. तिचो अनुभव, तिच्या जिविताचो अनुभव, आतांच्या घडये हांवें जियोवचें, ह्या घडये, आतांच्या घडये देवा संगी हांवें जियोवचें, ह्या घडये देवाच्या संबंदांत जियोवचें, भोव ददोस्कायचें एक जिवीत. आमकां मोगाच्या भावनांनी भयणीनो जायत्यांक खंत आसा, भंय आसा, एंग्जायटी आसा, टेन्शनां आसात. म्हज्या लेखार आमी सांगचें जाल्यार खंत आनी एंग्जायटी, आकांत आनी भंय हें एक अनभवर्थपणाचें लक्षण, एका तरासो अनभवर्थ. जो कोण खंत करता ताचें तें भवार्थ ना, कित्याक खंयच्या देवाक तो पाती येता म्हणून ताका कळीत ना. तुजो देव जर जो आसा तो तर तस जाल्यार देवाक पत्तेल्ली कोणी खंत करची नात, मगर ताचेर बरवसतले. पण आमी पळयता जायते फावटी सगळें म्हज्या हातांत आसा, हांव कंट्रोल करतां, म्हजे तावन जाता म्हणून कोण चिंतात. तस जाल्यार आमकां ही पिडा वेगळी लागची, खतीची पिडा, एंग्जायटी, टेन्शनाची पिडा. कोणा लागीं उपकारी काळीज ना, ग्रॅटिट्यूड ना काळजांत, उपकारी काळीज ना, तस जाल्यार ही पिडा वेगळी लागची. खंयसर खंत आसा थंयसर भंय उपजाता. नाजाल्यार खंडीत जावन कितलेशे राय आसले, व्हडले व्हडले मनीस आसले, तांकां खंत नातलगी. आमच्या की चड तांकां खंत, कित्याक म्हणल्यार तांणी पुंजायलें तितलें आसा, तांणी जोडलें तितलें आसा, तें राखोन वरचेंच एक चॅलेंज तांकां. हांवें जें कितें जोडलां, म्हजें म्हणलें कितें आसा तें हांवें सांबाळून दवरच्याक, पारेगरांक दवर न्हू, ते वॉचमॅनाक दवर म्हणल्यार पुरी, वा बीग घालून गी, दारां घालून गी, कोटें बांदून गी, दोरो बांदून गी, आनी कितें करून गी, पुरो बंद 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 भद्रती करच्यारच तांचें जिवीत वगडावन घेतात. आमी उडासान दवरूंक जाय. उपरांत कितें घडता, आदीं कितें घडलां त्या विशयांत आमी चिंता करचें प्रास. ही घडी मात्र म्हाका दिल्या, ही घडी मात्र म्हजी आनी मोलादीक, ती कोणी काण उरूंक जायना. जी घडी, ही घडी आसा ती कोणें देवान तुका दिल्या, ती कोणेंच काण उरूंक जायना. ते मात्र मोलाक दिर्वें तुज्या संगत आतां आसचें. देखून ह्या घडये, ही घडी आसा ती आतांची घडी कशें देव सारताय, कोणा सांगात सारूंक
चिंता आहे. खंडित जाऊनो, अति मोलादीक ही घडी, अति मोलादीक मनशां सांगता सरूंक आमी खंडीत जावन निशेव करतेलो. अति मोलादीक ह्या संवसारांत कोण कोणी ना. अति मोलादीक आसा जाल्यार देव मात्र. देखून तेरेज आमकां सांगता, आतांचे घडये त्या मोलादीक देवा सांगता जिवचेंच व्हरते भाग. देखून तें हांव करूंक शकता जाल्यार कितलें बरें म्हज्या जिवितांत करतलें. देखून आमी वाचता पेद्रू पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5:7 थंयसर तो म्हणटा, सगळो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. आमची जतन घेवची कोणें? हांवें न्ही, आनी कोण म्हजे सांगता तांचे ताणी न्ही. कितले म्हूण जतन घेवयेत? तुजी संपूर्ण तुज्या आत्म्याची कुडीची मात्र न्ही, आत्म्याची जतन घेता जाल्यार तो आसा देव. देखून सगळी खंत हुस्को ताचेर सोडा, तो तुजी जतन घेता. किर्तन 6:10 आमकां सांगता, शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया, तुमी खंत करनाकात. शांत रावा आनी हांव तुमचो देव म्हूण पयलें वळखून घेया. सगळें समा जाता, सगळें समा करता तो. किर्तन 50:9 आमकां सांगता, आमी म्हणोंक जाय, म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. कोणें म्हजें कोटें बांदून धरलां? म्हाका भद्रती कोण दिता? तो देव मात्र. देखून हांवें हर एक दिसा म्हणोंक जाय म्हज्या मागण्या, म्हज्या घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. फिलिपीकरांक बरोवन परतून आमकां देवाचे उतार सांगता, सांपोलो आमकां सांगता, 14 आवस्वर 6:7 सारकें आयका, कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. सांपोल आमकां सांगता, कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. थबळ तुमचे जाणवायेन आटापोंग नजो जाल्लें तें देणें. म्हळ्यार केदळा तुमी देवाक संपूर्ण शरणागत जातात, सरेंडर जातात. तोवळ तुमी चिंतूंक नातल्याच्या किसड, तुमी इमॅजीन करूंक जायनातल्या रितीन तुमी तुमचे जाणवायेन आटापोंग नजो जाल्लें तें देणें. म्हळ्यार देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मोनां क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शबीत राखतलें. पळय, असलें एक देणें आमचे खातीर राखून आसा, असली एक देवाची बसवणी आमचे खातीर राखून आसा. तर तेरेजान हेंच केलें, एका ल्हान भुरग्या परी आपणाकच बापाच्या हातांत संपूर्ण समर्पण दिलें. बापय आसतना खंडी जावन भुरग्याक भेना, भिरांत ना, आकांत ना, टेन्शन ना, कितेंय ना. कित्याक हांव बापाच्या हातांत आसा, कितेंय जाल्यार तो आसा, तो पळयता. म्हणल्या ह्या मनोभावान भाग्यवंत तेरेज तिचें जिवीत सगळें बापाच्या हातांत तिणें समर्पण दिलें आनी बापाच्या हातांत ती स्वस्त रावली. आनी देखून ती म्हणूंक शकता, हर एक घडी जर हांव ही घडी मोलादीक म्हूण जियोक सकूंक नातलें जाल्यार म्हाका स्वस्निकाय मेळची नातली. हांव जावन गेल्लें चिंतिना, मुखार घडचें कितें आसा तें आडोवच्या कितें प्रयत्न करिना, कित्याक हांव बापाच्या हातांत आसा. देखून म्हाका खंत ना, बेजार येना, समाधान मात्र म्हज्या जिवितांत आसा. असले एका मनोभावान जिवच्याक भाग्यवंत तेरेजा लागीं ल्हान फुलां लागीं आमी आयच्या दिसा मागया. ल्हान फूल तेरेजाक नोवेनाचें मागणें. लिझियाच्या मोगाळ भाग्यवंत तेरेजा, जेजूच्या नितळ ल्हान फुलां, कार्मेलमायेच्या मोगाच्या बाळा, हांव म्हजो सर्ग संवसारी बरें कन्न सारतलीं म्हूण तुवें सांगलें. देवातय तुजो विश्वास अखंड आनी संपूर्ण. बापाच्या उदारपणाचेर आनी काकुळतीचेर म्हजोय विश्वास सोडोवंक मागतना आतां उसारतां ती मागणी. दयनायक मोगाळ भाग्यवंत तेरेजा, तुजे परी बापाच्या बसवण्यांतय भुरग्या तसलो मुग्ध विश्वास दवरूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत तेरेजा, तुज्या मरणा तणेर पर्यंत बापाक तूं विश्वासी रावली. क्रिस्ता आमच्या सोमयांतय एकवटीत जिवीत जियोंक आनी एक दीस बापाक रूप रूप पळोवंक फाव कर. तबळ पर्यंत ह्या संवसारी बापाच्या उदार देण्याक लब्धोवन जियोंक आनी सर्व संदर्भांनी कश्टांच्या आनी अडचणेच्या दिसांनी मोगांत आनी सेवेंत उत्तीम जावन रुपांतर जावंक म्हाकाय तरबेत कर. आमेन. तुजेर हांव पाती येतां सुमया, म्हजो बाबार्थ सडय. तुजो हांव मोग करतां सुमया, म्हजो मोग वाडय.
आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेपणां दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार, नमान मरये कृपेन बरले शमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू, भगवंते मरये देवाचे माये हांव बसो दिनाधिकार आतां आनी आमच्या मनाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन.